Like, subscribe and get notified. Costau had assiduously cultivated his horticulture farm with love's labor and sweat at Dev Mall, Mall Corner. However, due to water shortage, his farm started drying up. The issue was highlighted by Herald Media on 13th March 2025. Upon seeing this video, the deputy collector got orders to immediately supply water to the farm through swift action. After continuous water supply for over a week now, the farm is rejuvenated, thus saving Costau's farm and rewarding his hard work. Costau thanked Herald Media and WRD for supporting him. जशें मनशाक जेवण जाय पडटा तशेंच झाडांक उदक जाय पडटा आनी जेन्ना हें उदक झाडाक मेळना तेन्ना खंय तरी झाड हें मरता आनी अशीच एक घटना घडली देवळामोल मलकणे भागांत. कोस्तांव हो जो एक भाटकार आसा, शेतकरी आसा, तेगे भाट उदक नासलेल्या कारणान सगळें जळोन गेल्लें आनी आमी हेराल्डान ही न्यूज केल्ली आनी मागीर ही न्यूज पळोवन जे डेप्युटी कलेक्टर आसा मनोहर कारेकर केपेचे, तेणी खंय तरी विदीन 1 डे एक्शन घेतली. WRDक सांगलें की हे शेतकाराक उदक दियात. आतां पळोवंक शकतात हो शेतकार हो कोस्तांव, आतां तेगे तोंडार तुमी हास्य पळोवंक शकतात. हेजे पयलीं जेन्ना आमी न्यूज केली तेन्ना खंय तरी ते दुखी आसलेले, पूण आतां तांकां हे पळय फाटल्याच्यान तें उदक व्हांवता तें पळोवन तेंचे भाट परत एकदां जीवदान मेळटा तो पळोवन तेंचे तोंडार आतां तुमी हांसो पळोवंक शकतात. जेन्ना मनोहर कारेकर जे डेप्युटी कलेक्टर आसा तेणी संज्ञान घेत WRDक सांगलें की हे शेतकाराक खंय तरी उदक दियात, तो WRD डिपार्टमेंटाचे सगळे लोकांनी हांगा 5 दीस रात दीस एक करून हांगा 5 दीस कंटिन्युअसली हे भाटाक उदक दिवन आतां पळोवंक शकतात हे भाटाचे हाल. पयलीं पिक्चर जे आसलेले वेगळे आसलेले, आतां पळोवंक शकता एकदम ग्रीन जाल्ले. पयलीं सगळें सुकलेलें आसलेलें भाट सगळें ग्रीन जाल्लें आसा आनी WRDन तांकां आश्वासनूय दिल्लें आसा, तुमकां रात नाल्यार दीस जे टायम तो उदकाची गरज आसतली ते टायमार ताका उदक मेळटलें आनी भाटाक परत जी मरपाची पाळी येयल्ली ती परत येवपाना. फार्मराक खूब प्रॉब्लेम जालो उदका लागून, आख्खें भाट करपोन गेल्लें. सो तो म्हाका चाव पीत मेळ्ळो, तेणें म्हाका एक आपल्याचें दुख्ख व्यक्त केलें. तो बारा पयला सामको तेजी परिस्थिती अशी आसली की तो रडटोच दिसतालो एवरी टायम. सो तेन्ना आमी एक उलो मारलो हेराल्ड TV आनी हांगचो जो लोकल रिपोर्टर आहा गौरी सदरकर, ताका हांव अप्रोच केलो की मातशें तेजो एक न्यूज करया म्हूण, कित्याक कारण ताका खूब भाटाक आख्खें भाट खंय करपोन गेल्लें आख्खें. सो आयज कितें जालां की आमकां एवरी टायम मिडिया बले धांवपा पडटा बारीक बारीकचे इश्यू घेवन. हांगा पंच आसा, सरपंच आसता, तेणी एक्चुली हें तेंचें काम आसता, बट आयज कितें जालां आमी एवरी टायम मिडिया बले धांवपा पडटा, तांकां एक्सपोज करपा पडटा, हो न्यूज करूंक पडटा, तेन्ना प्रशासन जागी जाता. आनी चड देव बरें करूं म्हणटा डेप्युटी कलेक्टर ऑफ केपें, कित्याक तेणी ताबडतोब 2 दिसां भितर ताका उदक दिवन तेगे भाट आतां मातशी जिती अशी जालेशें दिसता आमकां. कित्याक आयज पळयलें जाल्यार हांगा आमी लास्ट टायम येयले आख्खे जमीन सा सुकोन तेगे एक ग्रास बसनासलो. आयज आमी मातशें नजर मारली जाल्यार तेगे मातशें जाग्यार येयलेशें दिसता. आमी मागया देवा कडेन तेगे ती झाडां परती जीत जाल्या पूण वाडयली. आनी देव बरें करूं म्हणटा आमी परत हेराल्ड TV कित्याक तेणी हो इश्यू हायलायट करून पावोवपाक. आतां हें उदक लागिल्ल्याक मातशें वेगळेपण दिसता म्हाका, आनी हांवूय मनशान आसलो त्या भाटा दिसगिरास पळयान, आनी आतां मातशें सुदारण आसा उदक लागिल्ल्याक आनी उदक चालू आसा, दिता WRD उदक दिता. पयलीं कितें जाल्ले त्रास? पयलीं सुकोन गेल्लें न्ही तें उदक नासलेल्यान. उदक 2-3 दीस जाले उदक आतां म्हाका रातचें नाल्यार दिसाचें, दिसा नाल्यार रातचें इल्लो टायम दिता आहा तें. जीवदान येयला भाटा मातशें तरी? हय, मातसो वेगळेपण दिसता पळोवपा, मातशें बरें दिसता. आतां उदक मेळना आसलें कितें जाता आसलें? मेळना जाल्यार तें काबार जाता आसलें, काबार जाता आसलें. येन्ना आनी कांय पळोवपा सारकें नासलें. हेराल्ड TV आनीक डेप्युटी कलेक्टर हांकां हांव काळजां सावन देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हेंचे उद्देशी म्हाका उदक मेळ्ळें आनीक हांव काळजां सावन देव बरें करूं. थँक्यू. पळोवपाची गरज आसा की अशे कितलेशे शेतकार आसा तांकां उदकाची गरज आसा आनी थंय लक्ष दिवपाची गरज आसा. अशे इश्यू एग्रीकल्चर रिलेटेड जावं या बाकी कसले इश्यू जावं, जो पर्यंत मिडिया मुखार हाडना तो पर्यंत हे जे रिलेटेड डिपार्टमेंट आसता ते कसले एक्शनी करना. सो मिडिया फुड्यान येवची पयलीं सपोज डिपार्टमेंटान खंय तरी ही कामां केलीं जाल्यार खंय तरी अशी हे शेतकार जावं या बाकीचे लोक रावन ते खंय तरी मिडिया फुड्यान येवपाना, जेणे जे डिपार्टमेंट आसा तेंची बरी वाहवाही जातली. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.